Speaker Ramesh Tawadkar visited the house of the Usgaonkar family in Chimbel for a preliminary inspection to undertake reconstruction of the house under the Shram Dam scheme. The house of the Usgaonkar family was extensively damaged in a gas cylinder blast last month, after which the family has been forced to live in a rented house in faraway Mirses. Santa Cruz MLA Rudolf Fernandes, Chimbel Sarpanch Sandesh Shirodkar, ZP member Girish Uskaikar, former Santa Cruz BJP block president Pramod Kamath and others were present for the inspection. आम्ही आज प्रमोद बाबा आम्ही अशाच मेळिल्ले एका कार्यक्रमा निमित्तान आणि ताणें म्हाका सांगलें की अशी परिस्थिती जाल्ली आसा एक घराचे हांगा गॅस स्फोट जावन जो आसा न्ही पूर्ण घर लासून गेल्लें आसा हांवें आतांच पळोवपाक या म्हणजे आज आमी पळयलें म्हणजे पळयता दिसा मागीर आमदाराक आमी फोन करपाक लागलो सरपंचाक फोन केलो बाकी पंच आसा तांकां फोन केलो आनी फिजिकली आमी येवन पळयलें आणि ज्या तरेन हांगा ह्या घरांक म्हणजे 2 विडो आसतात सिनियर सिटीजन आसा त्यामुळे ज्या हांगा हें घर बांदपाची आवश्यकता आसा असो एक प्रश्न आमी केलो पण आमच्या श्रमधामाचो कन्सेप्ट जो आसा त्या कन्सेप्टाक बसले जर जायत न्ही जाल्यार आमी आमचो एक हें आसा विडो आसतल्यो डिजेबल आसतले अशा लोकांक आमी प्रिफरन्स दिता आनी ताजे पेक्षा म्हत्वाचें म्हटलें थंय काम करणारे हांगा कशें आसा लेबर हाडलें काम केलें अशें ना हांगा गांवचे लोक कार्यकर्ते ह्या लोकांनी मनीसपण जागोवपा खातीर बाबा आमचें गांवपण मनीसपण जो फाटल्यान उरता त्या मनशाक मदत करप हांगा पयशांची हें ना पूण हांगा जो कोण गवण आसतलो ताजे पयशे आमी फारीक करतले पण फिजिकली एक मनीसपण जागोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांनी फुडें येवपाक जाय जे हांगाच न्ही आख्ख्या गोवाभर आमी तोच प्रयत्न करता म्हणजे जो पर्यंत गांवच्या मनशाक जे सदन आशिल्ले लोकांनी म्हणजे आमी 1 रुपयाचे कन्सेप्ट कित्याक दिलो 1 रुपया आनी 1 दीस म्हणजे श्रम करपाचे श्रम करून की एखाद्या मनशाक मदत करपाची म्हणजे भावना आमचे कडेन आसपाक जाय नाजाल्यार कोण तरी मानाय हाडटले घर बांदतले ते पळयता तशें न्ही तो एक श्रम करपाचो आनी किमान म्हज्या हांव जर सदन आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हजे कडेन विशय 1 रुपया पुरतोच ना म्हजे कडेन आतां बरेचशे लोक आसा न्ही बरेचशेच लोक येवन सांगतात की आपूण एक घर बांदतलो अशें सांगून वता म्हाका पूण त्या बेजांतल्यान आमी बांदली पूण आमी लोकांक डिमांड कितलो आमकां डिमांड आमकां 1 रुपया 1 रुपया आमकां कंपल्सरी आमकां दिवपाकच जाय म्हणजे हक्का म्हणजे गांवचें मनीसपण जगोवपा खातीर 1 रुपया आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज एक घर पळयलां आमी त्या संदर्भांतले आमचे कार्यकर्ते बसतले निर्णय घेतले आनी निर्णय घेतले नंतर आमकां वेळ लागना जर बांदपाचें ठरलें आसत जर जायत न्ही आमी 1 म्हयन्या भितर तें घर उबी करतले मागीर त्या दृश्टिकोनांतल्यान पूर्णपणे ताजी सारकी चवकशी ती उबी रावपी मनीस कार्यकर्तो बाकी सगळे आसा न्ही ते सगळे पळयतले आनी त्या नंतर आमी श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत जे आसा न्ही की अशा गरजवंत जो निडी आसा जो विडो आसा की अपंग आसा ह्या लोकांक मदत करपाचें मिशन आमी सबंद गोवाभर सुरवात केलें आसा वायनाड आमी कालच हांव वचून आयला जे जमीन जी म्हणजे पूर्णपणे धसून जवळ जवळ 292 फॅमिली जमीनदोस्त जाल्यो जवळ जवळ 301 लोक मेले थंय वचून सुद्दां आमचे कार्यकर्ते वचून थंय घर बांदतले असो प्रकारचो निर्णय आमी घेतलेलो आसा त्यामुळे श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा न्ही मनीसपण जागोवपाचें गांवपण जागोवपाचें आनी गांवांतल्याच मनशाक एकमेकाक आमी कशें मदत करून आमी कशें फुडें वचूं हातांत हात वचूं शकता म्हणजे तो एक आमचे मनीसपणाचें बॉन्डिंग वाडोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हो प्रयत्न आसा आनी त्यामुळे तात्काळ म्हाका प्रमोद सांगतकच जे आसा न्ही की आमी आमदाराक फोन केलो बाकीच्याक फोन केलो आनी आज प्रत्यक्ष फिजिकली आमी पावल्ले आसा तर कांय दिसांनी नंतर आमी ताबडतोब आमी सगळे कार्यकर्ते बसतले आनी निर्णय घेतले आज एक धांवती भेट म्हणून आमी आयिल्ले कितलो वेळ लागतलो तुमकां डिसायड करपाक कितें घर बांदतले काय ना एक 8 दीस भितर 8 दीस सर केन्ना घर डिस्ट्रॉय जालें तुमी तें नाल्यार जाल्यार लास्ट मंथ जालें ते 12 तारखेर जाल्ली कितें जाल्लें एक्चुअली गॅस सिलिंडर ब्लास्ट जाल्लो त्या नंतर मागीर आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें मागीर आमचो MLA गांवचो MLA जिल्हा मेंबर गिरीश उस्केकर तेन्ना म्हणजे आमकां न्यूज पळोवन आमी सगळे आयले आनी पळोवन घेतले आनी तांकां आमी सांगलेलें की जे कितें आमच्या थ्रू पंचायती थ्रू कितें बेनिफीट जाता तो बेनिफीट दितलो तसोच आमी आमच्या चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना तितून ताका आमी एप्लिकेशन घालपाक लायलें तो कितें बेनिफीट दितलो म्हणून तशें आमच्या MLA तांकां आश्वासन दिलें तशें जिल्ल्यान तांकां आश्वासन दिलें आनी आयज बरी खुशी म्हणल्यार आमच्या गांवांत आयज आमचो स्पिकर आयिल्लो ताका सराक थँक्यू म्हणटा की तुमी ह्या शॉर्ट नोटिसीर पावले आनी तुमकांय सगळे म्हणजे पंच मेंबर त्या शॉर्ट नोटिसीन पावले म्हणून तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा सर आमी तांकां हेल्प करुया कित्याक आमची मूळ कार्यकर्ते सारकी BJPची कार्यकर्ते आनी आमचो असोच आमी सगळे वांगडा जे आयज सरकार आमकां सपोर्ट करता सरकारा वांगडा आमी सगळे रावन
आनी हें काम आमी पूर्ण करतले। सरपंच तुम्ही पंचायतीन कितें हेल्प केलो तांकां? ना तांकां आमी आतां आमची 17 तारीख फोर्टनायट मिटींग आसा, आमी तांकां सांगलेलें की तुमी लेटर घाला म्हणून, तर तुमचो कितें म्हणजे तो रिपोर्ट आसा आमचो फायर ब्रिगेडो रिपोर्ट आसा, पुलीस स्टेशन रिपोर्ट दिलो तो आमी तुमकां सबमीट करता, त्या प्रमाणे आमी फुडलें आमची बॉडी डिसिजन घेतले आनी मागीर आमी आमच्या थ्रू आमी कितें हेल्प करतले आमी। ओके आमदार बाब तुमचें कितें आहा? फाटल्या दिसांनी ह्या घराक उजो पेटलो आनीक खरें म्हणल्यार एक देवाची मिलाग्र कशी जावन गेली की आमची आई घरान भितर आहली, ती खरें म्हणल्यार रांदताली, त्याच टायमार ती भायर सरलेली, ते भायर सरले तेन्नाच तो गॅस फुटलो, गॅस सिलिंडर फुटलो आनीक हें एक व्हडलें आमकां भाग जावन आसा। आनी आतां घराची परिस्थिती पळयल्या कितें जाल्या ती, तेका चेडो ते आमगेर येवपी ते म्हाका सांगपी कितें कितें आहा म्हणून, आनी हांव चिंतालो ताका CMA कडल्यान रिलीफ फंडान कितें घेवन दिवपाक। तशेंच आतां ही आमची प्रधानमंत्रीची स्कीम आहा आमची रिबिल्डींग हावस रिकन्स्ट्रक्शन, कित्याक हें घर मातयेचें, ते हितूंतल्यान हांवें चिंतलें तें कांय करपाक। आतां चड बरें जालें, म्हाका भाऊन आमचो स्पिकर ताणें म्हाका फोन केलो आयज, म्हणालो या हिंगा पळोवया, आनी हें बरें काम आमचे जिल्लाय आहा, मागीर आमचो आदलो प्रेजिडेंट आहा, तसो सरपंच आहा, पंच आहा, सगळीं कसो येयलेले आहा म्हणून खुशी भोगता, कित्याक सगळे इंट्रस्ट घालता म्हणून, कळ्ळें न्हू। आनी आमी चिंता की तांकां कशे भाशेन जाता ते भाशेन तांकां हेल्प करपाक, हें घर कशे भाशेन बांदूंक जाय, कित्याक मातयेचें घर, कळ्ळें न्हू, आनी तांकां ती परिस्थिती ना तें घर बांदपाक, कळ्ळें न्हू। तसोच भाऊय आमचो आतां सिनियर सिटीजन सारको हें जाल्लो आहा, कळ्ळें न्हू, आतां ती परिस्थिती ना तांकां काम करपाची, ताका लागून जाता ते भाशेन आमी तांकां हेल्प करून सगल्यांनी आतां भाऊन सांगल्या दिसपान ही बरी आयडिया, प्लस म्हाजी सायडीच्यान आनी कितें आहा जाल्यार तें हांव करतलो। प्रमोद बाब, हो इश्यू म्हाका दिसता तुवें स्पिकराच्या समोर तुवें हाडलो, तर कित्याक लागून म्हण तुका दिसलें? पळय जे आसा पळय हांगा गॅस ब्लास्ट जालो त्या थोड्या दिसांनी ती सुविरेन आनी तेजी कोण फॅमिली मेंबर्स म्हाज्या घरा कडेन येयली, ती सरपंचाकूय एप्रोच जाली, आमदाराकूय एप्रोच जाली, जिल्हा पंचायतीकूय एप्रोच जाली, आनी सांगलें अशें अशें प्रॉब्लेम आहा, अशें हांवें ते फोटो बिटो सगळे पळयले, आनी जशें आतां आमदारान सांगलें तशें की आमी अटल आश्रयातल्यान पयशे पूण तातूंतल्यान आमकां फंड्स कितले एकठांय जातलो, जावन लाख जाय, 2 लाख जाय, चड जावचो ना, म्हाका पयशे चड जाय, 2 लाख जाय, तेच्या वयर आमी दिवन कितले येतले, तेन्ना म्हज्या सगळ्या तकलेन म्हाज्या आयलें फर्स्ट आयलो म्हणटा तो आमचो स्पिकर, कारण हांवें स्पिकराचें काम पळयलां, स्पिकरान ज्या तरेन काणकोणा पळय जी घरां बांदून दिल्या लोकांक, गरीब लोकांक घरां, आनी अटल आनी ते श्रमधाम योजनेच्या अंतर्गत पळय जो ते घरां लोकांक बांदता, आनी तेन्नाच हांवें वाचलें की तो वायनाड केरळा वचून ताणें 5 घरां ऑलरेडी थंय बांदपाचें ताणें प्रस्ताव ऑलरेडी थंय दवरला, बरोबर आमच्या आलेकार सरी आशिल्लो गव्हर्नर, ते हांवें सगळें पळयलें, आनी हांव जाणां म्हज्या तकलेन पयलो आयलो स्पिकर, सो हांवें स्पिकर हांवें हाका उतर दिलें की हांव स्पिकरा कडेन उलयतां आनी स्पिकरा कडल्यान आमी घर बांदून घेवया, हें हांवें ताका तेन्नाच उतर दिलें। कळ्ळें, बाकीचो कोणाचो मदत आहा पळय ती जावनी, कोणाची आमदाराची जावनी, पंचायतीची जावनी, जिल्हा पंचायत जावनी, ती म्हणल्यार जावनी, पूण हेच्या भायर म्हळ्यार हातूंतल्यान म्हणल्यार करपाचें म्हणल्यार आमी काम करया। त्या प्रमाणे आज हांव स्पिकराक आमी ताका फंक्शनाक आमी आसले, हांवें स्पिकराक सांगलें सर म्हणल्यार अशें अशें आहा, आनी ते म्हणलें मातशें म्हणलें काम घर बांदपाचें काम करया सोमतें ऑन द स्पॉट, करया आतांच या आपूण आज फ्री आहा, आतांच या आमदाराक फोन करून पावलो, तें म्हणलें हांवें समजा आमदाराक फोन केलो, सरपंचाक फोन केलो, झेडपीक फोन केलो, समतें म्हणलें हांगा या एकट्यान हांवें सांग इन्स्पेक्शन करया, समतें म्हणलें पळोवया, त्या प्रमाणे हांगा स्पिकर आयलो आनी स्पिकरान हांगा तरी पळयलें, आनी हांव जाणा 100% की म्हाका म्हज्या स्पिकराचेर पूर्ण विश्वास आसा की ताणें एक फावट यस म्हणलें की तें यस। आतां तें कशें जाय, कितें जाय, कशें आहा तें आतां फॅमिली मेंबर्सांनी हांच्यांनी पळय, हे आतां आमचे कार्यकर्ते पयलीं BJPचे म्हज्या बरोबर काम करपी एका टायमार सद्या, सो तांच्यांनी आतां पळोवपाक जाय कशें कितें करपाक जाय, कशें घर बांदपाक जाय तांच्या, त्या प्रमाणे आमी कितें फुडलो प्रोसेस आहा तो फुडल्या मिटिंगान बसून आमी डिस्कस करून हांवूय ताका फॉलोअप करून ते आमी तें करून घेवन तांकां जाता इतल्या बेगीन ते उबेकान ते आसा ते भाड्याक रावता दुसरे खंय, आतां ते हांगासर बाबा मेरशे खंय तरी भाड्याक रावता, सो आपलें घर सोडून भाड्याक रावचें तांकां परिस्थिती तांचेर आयिल्ली आसा पळय, तांकां बेगींतल्या बेगीन हांगा परती हाडून रावपाचें काम आमी सगळ्यांनी मिळून करपाक जाय, आनी आमी आतां तें करतले अशें म्हाका दिसता। थँक्यू।